गोय उदकाचे बाबतीत आत्मनिर्भर जावंक ना। दर गावात ताज्यो देखी मेळटात। उंडीर बांदोड्या बायलांक डाक फोणेच्या उदका विभागाचेर मोर्चा व्हरपाची पाळी आयली। निदान चवथी कडेन तरी हाल करूं नाकात। गणपती आदी लोकांनी पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्याक गाराणे घातल्यात। सरकार आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण अशे कितल्योश्योच घोशणा करून मेकळे जाले, पूण उदकाच्या बाबतीत गोय स्वयंपूर्ण जाल्ले दिसना आनी आत्मनिर्भरय। कित्याक तर बांयो आटल्यात, नळ सुकल्यात। उदक मेळपाचे खंयच्यान हो प्रस्न जाका तेका सतायता। उंडीर फाटले वरसभर लोक हाल सोंसतात। आयकात तांच्यो करंदायो। बाय आमची सामकी हें जालें, झेपल्यान हळशीक केलें। आमकां खंयच्यानूच उदक ना। आतां वर्स जालें, आतां पावसांकूय येना म्हूण आमकां सामके त्रास जाले। आतां 4 दीस जाले नळा उदकच येना, सामकेंच येना। एक दीस येता तेंवूय येना। आमी कितें करून खावचें? आज काल आमी फोन करून हांगसरलें उदक येना आनी टँकर येयल्या। केन्नापासून प्रॉब्लेम जाता तुमकां? 1 वर्स जालें। 1 वर्स जालें सारकें 1 वर्स जालें। उदक सारकें बंद जालें। आमच्या घरा कडेनूच थंय ती बांय एक आसा, तेजी खायना कोण, तें पेड्ड्यार जालां। आमी कितें करचें? आमकां मातशें उपकार करून ना। चवथी पयली लायन तेणी दिता म्हणलें तें अजून दिली ना। ती मातशी दिवची। आमकां 1 वर्स जालें उदकूच ना आनी आमी इतलें हांकां कॉल केलें की आयात येता फाल्यां येता अशें करता। करून नाच। लास्ट कितें जालें, आमकां रातचें न्हू दोनांक एकल्याक 4 घरांनी येयलेलें येता। दोनांक रातचें आमी उठून 2 उठून पळयता कित्याक भायर येवन पळोवपाकूय आमकां भंय दिसता कळ्ळें। चुकून कोणूय येयलो जाल्यार कितें जातलें न्हू अशें म्हणून। आनी रोडा भायर तेंचे नळ आमी सगळ्यांनी भायर घेतल्या, बारीक बारीक भायर सामके। तो प्रॉब्लेम जाला आमकां आनी चड भायर येवपाक। आनी आतां आमकां केलां सांगू हें केलें, काल हांवें एक टँकर धाडलो, 2 घरांत धाडलें उदक येयलें आनी मागीर नाच कोणावूय आनी आतां आमकां कालचो जर कोणाकूच एक बोट सुद्दां 2 दिसांनी येवना सामकेंच। आनी आमकां तो प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमकां मातशें हांगेन कशेंय तरी इतलें बेगीन उदक दिवपाचें की आमकां सामकें त्रास जाता पळय। आनी तेंच्या आतां न्हू फिल्ट्रेशन तें बायत बसयलात न्हू, ते बायत बसून कांयच फायदो ना। म्हाजें कित्याक न्हू 2 म्हयने आतां उदक आसतलें पावसाचें, मागीर प्रॉब्लेम तेंच जातलें आनी तितून उदक सुकतलें। ती बांयन बसयलें न्हू, ते ऑपोजीट डॅम्पे सायडीक आसा न्हू, ते बांयन बसयल्यार प्रॉब्लेम जालो। कित्याक ते बांयत कंटिन्यू आसता उदक। तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की ते बांयचें काडपाचें फिल्ट्रेशन आनी ते बांयत बसपाचें दुसरे अशें हांव म्हणटा। आतां कितें सांगलां तुमकां? तांकां तेंच्यानी आतां कितें सांगलां आमकां, ते करतले म्हणटा आनी मंगळारा म्हणटा येतलें म्हणटा उदक अशें म्हूण सांगलां तेंच्यांनी। आतां पळोवया मंगळारा दीस कितें करताय, नाल्यार येवन मागीर सांगा म्हणटा तेंच्यांनी परत तांकां। सकयल अशी देवळी आसा पण वर्स जालें एक थेंबो येयना। मिटर सोडून दवरला आनी उदकूच येयना केन्ना। काल सुद्दां बांयच्या आमकां मंगळार आसलो कालच्या मेचो, सो आमी आतां उदक हेजेर रांदलां सगळें। कित्याक लागून बंद जालें तें कळ्ळें? खंय बंद जालां तें कशें करपाचें? वर्स जालें आतां बांयचे काडटा, बांयचे बंद म्हणलें कशें आसा, इलेक्ट्रिसिटी केबल घातलो। दुसरें म्हणल्यार कितें STPचे प्लांटाचें काम चलता, तेन्नाच्यान हेंच्यांनी खंय खंय पायपलायन फोडली पळय ती तेंकांच खबर ना। बेश्टी जॉयंट मारल्या आनी आतां परत पॅक केलां, भितरची सगळें लिकेज आसा, त्या खातीर तें उदक येना। आमची खारवडची लायन बंद केल्या, न्यू घालता म्हणटा, पूण कांय 1-2 विकांनी घालता म्हणटा। पळोवया कितें करता तें। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी सानिका नागवेकार।